देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जशें बापान म्हजो मोग केला तशें हांवें तुमचो मोग केला आनी तुमी ह्या मोगांत रावा. आज जेजू आम्हा सर्वांक आपयता कित्याक ती खरी दाखवाल जावन आसा. आमी ताचे फांटे जावन आसा. जशें एक फांटो त्या दाखवाली सांगाता एक जावन रावता तवळस थंयसर फांटो फळ दिवंक शकता. फांटो आपलेच तकी कितेंच करूंक सकना बगर थंयसर त्या दाखवाली सांगाता चिटकून रावतानाच थंयसर फळ दिवंक शकता. आज देवान आमचो कसो मोग केलो. आज आमी दाखवाली सांगाता एक जावन आसल्या पूण आदामच्या त्या अविधेयपणा वरवीं आमी ते फांटे पयस केल्या. आमी सुकल्या आनी दुस्मान जाल्या. देवाचे आमी दुस्मान जाल्या पूण देवाचो मोग म्हळ्यार आज देवचो मोग म्हणून आमी जाणा आसा. ह्या संवसाराच्या मोगा बरी न्ही बगर देवाचो मोग म्हळ्यार कितें? मोग म्हळ्यार दुस्मानांचोय मोग करचो. देवान मनशाचो मोग करुना बगर दुस्मानाचो मोग केला. म्हजो आनी तुजो कित्याक आमी दुस्मान जावन आसल्या आनी दुस्मानांक कसो ताणें मोग केलो ताच्या एकल्या सुपुताच्या मरणा वरवीं आमचो ताणें मोग केलो आनी त्या मरणा वरवीं आमची दुस्मानकाय वचून परत आमचे थंय संधान जालें आनी ताचेर विश्वास दवरल्यांक भावार्थ दवरल्यांक ताच्या पवित्रत्म्याक दिवन आमी परत त्या दाखवाली सांगाता मेळ्ळ्या मात्र न्ही आमचे थावन देव आज आशेता तें फळ आनी तें फळ म्हजें आनी तुजें न्ही बगर पवित्रत्म्या मारिपात जेजू क्रिस्ता थंय एक जावन रावुल्ल्या अर्येकल्यांक ताच्या उतरांतय रावुल्ल्या अर्येकल्या तावणेंचें फळ जावन आसा तो मोग म्हणलो फळ आनी तो मोग म्हणलो फळ आमचे तावन येतानाच बापाची महिमा आमच्या मुखांत्र परगट जाता. ह्या संवसाराक तो मोग दिसता आनी तो मोग मात्र शाश्वत जावन आसा. आज आमी कितें संवसारान मोग पळयता तो स्वार्थ जावन आसा पूण देवाचो मोग मात्र हरएक खडे तो परगट जायचे तो प्रसार जायचे तर हांवें कसो मोग करचो हांवें ताची उतरां पाळची हांवें ताची आज्ञा पाळचींच मोग जावन आसा. मोग म्हळ्यार कितें करण्यांनी न्ही बगर ताचें जिवीत ताची उतरां पाळन ताचे बरीस जिवचें जिवीत जावन आसा कित्याक जेजून ताकाच ओपून दिलो. आज आमी एकामेकाक ओपून दित आसतना एकामेकाचो म्हाका मोग करूंक जाता म्हज्या दुस्मानाचोय मोग करूंक जाता कित्याक थंयसर चूक दाखोवन दिवंक कारण आसल्यार ताका बोगसूंक म्हाका जाता कित्याक जेजून त्या क्रुसाच्या मरणा वरवीं ते बापाक कितें करतात ते नेणांत बापा तांकां बोगशी म्हणून बोगसूंक जालें असलो मोग आमचे थंय येवंक आसा कित्याक हो असलो मोग ना जाल्यार आमी खाली जावन आसा. जर तर हो मोग आमचे थंय आमच्या कुटुंबांत आमच्या सभेंत आमच्या हर एक कडेन जर तर हो मोग आयल्यार खंडीत दुस्मानकाय पयस वता आनी आमी सर्वां एक जाता पूण आज आमी संवसाराक लबदून देवा थावन पयस गेल्या पूण आज ह्या घडये पश्चाताप भोगया आनी जेजूच्या त्या उतरांत बरोवसो दवरून परत पाटी येवया आनी त्या पवित्रत्म्या लागीं मागया आमचेच तकी मोग करूंक जायना पवित्रत्म्या तुज्या सक्तेन आमकां भर आमेन.